योकार इश्टानो, कशे आसात सगळे? हांव जाणा नव्यो काणयो तुमकां आयकपाक जाय न्हय? काणयो सांगपाच्या ह्या नव्या वाटेन सगळ्यांक येवकार. हांव एमा डायस आयज वाचून दाखयतलें त्या पुस्तकाचें नांव आसा तें हांसलें. हें पुस्तक बरयलां संजीव जयस्वाल संजी हांणी. हे पळय कितली बरी चित्रां आहा. आतां हांव म्हाजी काणी वाचतां. एक हरणाचें पील रानांत धांवतालें. सोंश्या परस मुखार, हत्त्या परस मुखार. उडकी मारून तांणी वळटी हुंपली. पळय हिंगा तें हत्त्या परस मुखार आनी हिंगा ती वळटी हुंपता. पडकी वनांत हुंपली आनी जाणा कितें जालें तें? तणांत व्हडलो फातर आशिल्लो. तेका आपटून तें पडलें. तें रडूंक लागलें. माकडान ताचो पांय पोशेलो, पूण ताचें रडप थांबलें ना. पळय हिंगा तो रडटा आनी हिंगा माकडान ताचो पांयाक पोशेलो. वाशेलान ताका उखल्लें, पूण ताचें रडप थांबलें ना. ताची आवय आयली. तिणें म्हणलें, राव, आमी हे वायट फातराक मारुया. पिलान म्हणलें, नाका नाका, नाजाल्यार तोवूय रडटलो. आवय हांसली आनी तेंय बी. सोंपली म्हजी काणी. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात, शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात. इश्टानो, तुमच्या शाळेन वाचप घर आसा जाल्यार कोणाची वाट पळयतात? वचात, पुस्तकां घेयात आनी वाचात. ऑन योर मार्क, गेट सेट, रीड.